पूण तेणी ते जे स्ट्रेट कटींग केलां ते स्टेप्स घालपाचे ते तेणी केले ना. आनी जर ते स्टेप्स घेतलेले जाल्यार ती जमीन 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 जी आसा मातीची कसोवपाची नाशिल्ली आनी इतले लोकांक ते त्रास जाले. कुंडे जे आसा घाटाचे कुंडे कुंडे चडावचे पळय दोनूय वाटेन कट केले, कशी स्टेप घातल्या. परवरी एसेंब्ली कडेन, काणकोण चला, गोंयभर चला, खंय रिटर्निंग वॉल कॉन्क्रिटची केन्ना घालतले पयलू खंय? कित्याक ते कॉन्क्रिटची तुमी रिटर्निंग वॉल कॉन्क्रिटची घालपा लागून तुमी हे स्ट्रेट कट करता, ते वर्टिकल करपाचें, पालशें करपाचें, ते स्टेप घालपाचे. आनी इतले वर्सां तुमी पीडब्ल्यू मिनिस्टर जाल्यार आयज रस्ते गोंयचे कित्याक फुट्टा आनी फोंड्या सगळे फुटलेले. आमी कितलीशीच तुका लेटर दिल्या, आमी लेटर दिल्या तुका ते रस्ते करचे म्हणून. कित्याक आमी ओपोजिशन, आमचे कडेन पयशे ना, पयशे सरकारा कडेन. सरकार तूं मिस्टर ढवळीकर, सुनील ढवळीकर सरकार, सेवरेजी शेंकड्यांनी कोटी तुमी ते प्रोजेक्ट करता. सेवरेज आसा ते उदक सगळें उदक भायर सरता सगळे कडेन, ते सेवरेजे खड्डे, रस्त्याचे सगळे खड्डे. तुका बाकी कडेन ते बाकीचे स्टेटींनी तशे कित्याक रस्ते फुटना? हांगाच कित्याक जुनाक मेन केल्लो रस्तो जुनाक फुट्टा कित्याक लागून? सांग लोकांक, पब्लिकाक कळूं न्ही. इतल्या मजगतीं दक्षिण गोंयचो खासदार नरेंद्र सावयकारान केरयान कोसळिल्ले पालसणीची पळोवणी केली. सावयकारूय म्हणटा येरादारीक सोमारा सुरवात जातली. हांगा जी आतां एरिया जी आतां ही लँडस्लायड जाल्ली आसा ती आतां आमी पळयली. हांव फाटले 2-3 दीस जाले दिल्लीक आशिल्ल्या कारणान हांव पावून आशिल्लो. इंजिनियर बाब हांगासर इंजिनियर कामत तोय आशिल्लो, बाकीचे सगळे जाण आशिल्ले. आनी हेज्या संबंदान खरें म्हणजे पीडब्ल्यू मिनिस्टरा कडेन उलोवणें जाल्लें. ताणें इनिशिएटीव घेवन खरें म्हणजे हातूंत जें काम आसा हें काम बेगिनात बेगीन कंप्लीट करपाच्या नदरेंतल्यान सरकारानूय इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ली आसात. आनीक म्हाका आतां जी म्हायती आमकां मेळ्ळ्या त्या प्रमाण सोमारच्यान खरें म्हणजे हो रस्तो जो आसा हो लोकां खातीर चालू जातलो, हो बेगिनात बेगीन जावचो आनीक चड वेळ काडनासतना खरें म्हणजे लोकांची गैरसोय जायनासतना हें काम जें आसा तें बेगिनात बेगीन कंप्लीट जावचें अशी आमची सगळ्यांची मागणी आसा. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.